सो हाय हॅलो नमस्कार, हांव रंजना तुमचे अगदी मनापासून स्वागत करता माझ्या आईच्या ह्या न्यू ब्लॉगान. साडी अशी फटाफट न्हेसली अँड व्हिडिओ बीन बऱ्या भशेन येवंक ना, मातशी घाई आसा वचपाची. सो तेकाच लागून म्हटल्यार रेडी जावया आनी कितें तरी मातशें शूट करया. आयज दीसभर कांयच शूट करूंक ना, कांयच म्हटल्यार कांयच ना. मागीर म्हटल्यार ना आतां बरो टायम आसा आनी न्हेसलेलेंय आसा न्हू, सो तेका लागून आयज तुमच्या बर मातशें उलोवया. आतां म्हाका एका बायलेन अशें म्हटलें की म्हटल्यार साडी कित्याक न्हेसूंक जाय, अशें बारीकशें फंक्शन आसा न्हू, सलवार कुर्ता बीन घालून ह्या भशेन आमी विजीट करूंक शकता. बट म्हाजो असो पर्सनल एक्सपिरियन्स आसा की देवाचें कितें अशें बारीकशें कांय जावं सण कार्य कितेंय आसल्यार न्हू, आनी आमकां सपोज इनवायट करता सॉरी आमकां सपोज इनवायट करता, देन आमी उमेदीन तितलीच वचोंक जाय आनी तितलीच तेंच्या फंक्शनान सहभागी जावंक जाय अशें म्हाजे तर मेन अशें म्हटल्यार अशें म्हाका अशें एक्सपिरियन्स आसा आनी म्हाका अशें दिसता. ओके, सो आतां न्हू घोवान कितें सांगलें की आपणाक जेवण नाका, दनपारां तो जेवल्लो आसलो. आतां उरलो प्रश्न तो म्हाजो चेड्याचो, बिकॉज म्हाका तर जेवण आसा थंय आनी एज युजल आतां म्हाज्या कडेन टायम आसा. कितली जाली आतां वरां आठ जावपाक 10 मिनटां आसा. सो म्हाजे कडेन टायम आसा. टायम आसल्या कारणान हांव तुमच्या बद्दल कितें ना कितें तरी शेअर करता, तशें जातलेंच न्हू. सो कितें शेअर करूं आयज म्हाका एक वस्तू वयल्यान तापसाणी पडली. ती कितें तें सांगतात तुमकां. हे पळय, हो जो मॅस आसता न्हू, ही म्हाजी फूल गडबड आसता. सो ती सकाळची जावं सांजी जावं दनपारची जावं सगळी म्हाजीच गडबड आसता. आनी तें आतां म्हाका घोवान सांगलें कितें खबर आसा, जाता तशें फटाफट वायंड अप कर. सो हांव न्हू हें सगळें क्लीन करता आसतना तुमकां कितें तरी दाखयतलें जें हांवें म्हटल्यार म्हाज्या सॉक्सान कितें कितें आसा तें. ओके, चलो लेट्स सी. सो फाटलोय मॅस तर आसात, बिकॉज आतां 8 आनी एक 2 वरान आमी न्हिदतलींच. बॅड क्लिनींग नाका. तुवालो म्हाज्या घोवान उडयलो, हांवें उडोवंक ना. ताका संवय आसा ती. तुवालो बीन यूज करता न्हू तो डायरेक्ट धडाम करून. ओके, सो आतां असो हो मॅस आसा. दाखयता तुमकां मॅस. हे जितले बीन हांगा खजिना आसले न्हू म्हाजे, ते आतां हांवें काडले आनी ह्या भशेन हे पळय मॅस आसा. तोच आतां म्हाका हांगा हे कबडान सेट करूंक जाय. ओके, सो हे पळय हे सगळें आसा. आतां हांव कितें करता, एक एक करून सेग्रिगेट करता वन बाय वन आनी दाखयता तुमकां हांव कितें यूज करता, कितें आसा कितें ना, तें कितें म्हाका जाय, कितें उडोवपाचें आसा. आनी पळोवया, उडोवपाची वस्तू न्हू जायती मेळोंक जायी, बिकॉज जाता तितलें खाली करूंक जाय म्हाका. आनी जर तर जायती वस्तू यूज करिना, बट हेन्सफूत हांव याद दवरतलें की ती वस्तू आसा आनी म्हाका खंय ना खंय कितें ना कितें. फॉर एग्जाम्पल लायक एलोवेरा जेल. हे पळय जेल आसा. म्हाका जाय जाल्यार न्हू रातचें बीन लावन न्हिदो येता. म्हटल्यार बेश्टें दवरच्या परस, एक्सपायरी डेट घालोवच्या परस खंय तरी यूज केल्लें बरें. ओके, सो आयज म्हाका न्हू एलोवेरा जेलचो केन्ना याद येयली. देन म्हाजे एक स्टुडंट, ताका खंय न्हू फूल हांगा दोळ्यान बीन फूल अशें पुळयो येयल्ले, फूल हांगा फूल बॉयल्स टायप येयले. मागीर ताका विचारलें हांव कितें जालें, तर तें म्हणपाक लागलें तुळशी लागली म्हणून. सो हांव नकळो त्या भुरग्याचें आतां खरें आसूंक शकता, भुरगीं काय केन्ना फटींग उलोवची ना, बट तेन्ना म्हाका लायक ताका अशें सांगपाचें अशें आसलें की बाबा तूं घरा वयतलें न्हू तेन्ना मम्माक सांग की एलोवेरा जेल लाय म्हणून. बट त्या भुरग्याक कितें कळटलें एलोवेरा जेल म्हटल्यार कितें तें आसूं. बट ताका लागून आतां एलोवेरा जेल आतां पयलें न्हू, सो म्हाका उगडास येयलें. सो आतां वन बाय वन सेग्रिगेट करून घेता आनी मागीर हांगा सेटअप करता. पळोवंक जाय तुमकां हांवें कशें सेग्रिगेट केलें तें. म्हटल्यार क्रिम्स एक कडेन दवरली, जे हांव डेली लायक कामाक वयता आसतना घालता न्हू, ब्रेसलेट जावं वॉच जावं तें एक फुड्यान दवरली. कोम्स एक फुड्यान दवरली. लिपस्टीक, लिप बाम, मस्कारा आनी कितें कितें जें आसा पळय तें एक फुड्यान दवरलें. क्लिप्स एक फुड्यान दवरले. ज्युवेलरीज जे नॅचरल न्हू, आर्टिफिशियल ज्युवेलरीज, आर्टिफिशियलूच म्हणटा न्हू, हय. सो तसले ज्युवेलरीज जे आसा पळय ते एक फुड्यान दवरली. सो वन बाय वन तुमकां हांव दाखयता. ओके, सो हो एक कंटेनर आसा, हो एक छोटासा कंटेनर. आनी हो मिठाईवाल्याचो. दिवाळी टायमार घोवाक म्हज्या मिठाई मेळ्ळी, सो तो हांवें उडोवन दिवंक ना, खंय तरी म्हटल्यार यूज करया, ताका लागून म्हटल्यार तोय दवरलो. ओके, सो वन बाय वन आतां हितून घालूंक जाय. ओके, बट फर्स्ट एंड द फॉर्मस कितें करता, कबर्ड बऱ्या भशेन क्लीन करून घेता. बऱ्या भशेन अशें क्लीन कित्याक करता, बिकॉज धूळ खूब आसा ताजेर. सो स्प्रे हाडटा, डेटॉल स्प्रे जे हांव किचनान बीन यूज करता तीच हाडटा, स्प्रे करता आनी जितलें बीन डस्टींग आसा न्हू तें बीन करून घेता, बऱ्या भशेन क्लीन करता.
सो ड्रेसींग टेबल जे आसा न्हू ते बरे भशेन क्लीन करून घेतले. केस आतां मातशे वयर मारले बिकॉज केस न्हू अशे जिपरे कशे सोडून म्हाका कामां जायना आनी मातशी गरमी जाता बिकॉज फॅन लायतकूच तुमकां सारकें क्लियरली आवाज येवपाना म्हाजो, हांव कितें उलयतां तें. आमच्या घरान न्हू शांतता अशी नासतात. म्हाकाय चड उलोवंक जाय, घोवाकूय चड उलोवंक जाय, बट पयलीं असो नासलो तो. पयलीं तितल्याक तितलो चोख तितलोच उलयतालो, बट म्हाज्या संगतीन रावन रावन तो चड आतां पेचाड पेचाड करीत रावता. एंड चेडोय आमच्याच भशेन, बट ही इज ऑल्सो लायक न्हू कोणा बर जाय न्हू तेंच्यात बर उलयतलो तो, सगळ्यान बर बेश्टो हांगा थंय हें करीत रावना तो. ही इज ऑल्सो लायक हीज फादर पर्टिक्युलर असो. बट म्हाका मातशी एक वळख जाल्यार पुरो, हांव म्हाजें पुराण सगळें वाचपाक रेडी आसता. ओके, ते सगळें सायडीन दवरया आनी आतां जें काम घेतलें न्हू तें करपाक घेवया. फर्स्ट एंड द फॉरमोस्ट तुमकां हांव म्हाजी ज्वेलरी दाखयता. ही तुमकां याद आसा हांवें तुमच्या बरोबर शेअर केल्ली. सो ही जी ज्वेलरी आसा न्हू ती बीन हांवें एक फावटी घातली हळदी कुकमा टायमार आनी मागीर तशी उडयली, परतून घालूंकूच ना. सायज बेश्टी एक न्हू घालपाचें साडी आसा न्हू, घालून वयचें ना हांव, बट घालपाचें कशें दिसलें म्हणून तुमकां जस्ट दाखयता. आनी हेजी इयरिंग्सूय आसा, बरी क्यूट बारीकशी इयरिंग्स. म्हाका व्हडली व्हडली इयरिंग्स लायक ना, बट बारीक अशी नाजूकशी अशी इयरिंग्स आसा पळयात. ओके, आनी हो गळ्या बरोबर म्हाका असलें खूब लायक जाता. आनी एक अशे भाशेनूच आसा. सो तो न्हू हांव हे बॉक्सान दवरता बिकॉज हो बॉक्स आसलो, बट ज्वेलरी एक कडेन आनी म्हजे बॉक्स जो आसा पळय तो एक कडेन आसलो. सो हे काडटा. ओके, एका दवरया सायडीन. जायते म्हाज्या कडेन असले ज्वेलरी आसा, खूब आसा. एक बॉक्स तर सारको भरलेलो आसा. कांकणाचे खूब शॉक आसले म्हाका. आनी हें हांवें न्हू हो जो आसा तो इतलो झरयलो, म्हटल्यार इतलो घातलो हांवें न्हू, म्हाका खूब लायक जातालो. म्हटल्यार तितल्याक तितलो आसा तो, चड असो हेवी ना कांय ना, क्यूटसो असो पळय. आनी हो हांवें मिशोचेर ऑर्डर केल्लो. हेजी सेम असली इयरिंग्स आसली, बट हांव ते घाली नासले बिकॉज म्हाजे कान खूब बारीक जाता आनी ते इयरिंग्स चड व्हडले दिसताले म्हणून हांव घालीत नासलें. सो हो एक सिंपल सो बारीक बारीक मणे आसा हितून, पळय तुमी पळोवंक शकता. सिंपल सो आसा हो. ओके, सो जो मिडल तुमकां हे दिसता न्हू डिझायन दिसता सुर्या भशेन, तशीच न्हू इयरिंग्स आसली, बट ती हांवें घालूंक ना. हांगा थंय उडोवन न्हू मागीर ताजो कलर गेलो आनी हाजोय न्हू आतां कलर गेल्लो आसा. हांव चिंत्तालें की सेम तशेंच ऑर्डर करपाचें, बट मागीर तो आतां पयलीं दाखयलो न्हू तोच ऑर्डर केलो आनी मागीर तोय म्हाका लायक चड हेवी दिसना आनी लायटूय दिसना. सारको आसा तो साडी नाल्यार खंयच्या बारीकशा अशा फंक्शनार वचून घालपाक. ओके, सो होय हेच बॉक्सान दवरता. आनी आतां जितलें हांवें खाली केलें न्हू तितलें पळयात. हे म्हाजे सगळे कलेक्शन्स. ओके, ही पायजण हें हांवें तुमकां दाखयलें आसतलीं. पायजणां पांयान बीन घालता हांव केन्नाय म्हटल्यार खंयचो एक व्हडलो असो फंक्शन बीन आसलो जाल्यारूच, ना जाल्यार ना. ही फर्स्ट टायम खोटी पायजणां घेतली, बट म्हाज्या फुड्यान सिल्वराची आसा जी पयलीं हांव भरपूर घालतालें. बट प्रॉब्लम कितें जातालो, जेन्ना बीन हांव जिन्स घालतालें न्हू तेन्ना म्हाका अशें दिसतालें की पायजणां अशी सूट जायनाशी, म्हणून परतून घालतालें करून करून ती सारकी लूज जाली. आनी आतां जेन्ना पांयान बीन घालता न्हू ती खोट्याच्या सकयल येता, ताका लागून हांव घालीत ना आतां. सो ही दोनी न्हू एक्चुली हे सिल्वर जे आसा ते सेपरेट दवरूंक जाय आसलें आनी हे जे खोटे आसा पळय ते एका बॉक्सान. बट आतां सद्याकाळ घालता एक कडेन. ओके,
आणि ताज्या हे एक काकण खरें न्हू हें खोटेंच तें असले आनी एक घातले एक जोड आहली बट तें न्हू चड करून घालून एक हातीन हांव वॉच घालतालें एक हातीन हें काकण घालतालें हे भशेन अशें घालतालें न्हू तेन्ना तें घालून आयदनां धुवन न्हू तेजो कलर गेलो आनी उरलें तें आतां हें एकूच बट हें केन्ना म्हाका घालपाक मेळटलें न्हू खंयचे एक साडी बीन अशी न्हेसता तेन्ना एक सिंपलशें हें काकण घालपाक मेळटलें म्हणून म्हटलें हें दवरया ओके ती घालून दाखयता तुमकां सी भरपूरशी अशी काकणां आसा भरपूरशी सो हो न्हू बॉक्स जालो म्हाजो ज्वेलरीचो हो न्हू त्याच बॉक्सान भर दवरता हातून आनी मिक्स करिना एका सायडीनूच दवरता हांव आतां ही हिरवी काकणां जी हांव केन्ना केन्ना घालता एक काकण तरी हिरवें आसूंकूच जाय न्हू आमच्या हितून सो ती बीन घालता हांव आतां सद्याकात कितें करया ती सगळीच घालया आसात न्हू म्हणून म्हटलें घालया कळ्ळा करून आवाज येवनी मागीर काडपाचेंच आसा म्हटल्यार आयज फंक्शनाक म्हटलें हें घालून वचया ओके जालें नाव कमिंग टू द मेन पॉयंट इज हे पळय हो बॉक्स आसा तेतून हें सगळें दवरता हांव ही फेर अँड लवली क्रीम जी हांव सद्दां यूज करता हें केन्नाय फंक्शनाक बीन आसता पळय तें हांव दुसऱ्या बॉक्सान दवरता हातून ओके सो वन बाय वन आतां सपोज अशें दाखयत रावलें जाल्यार भरपूर आसा हांगा बट ऑफिशियल म्हाजें जितलें कितें आसा न्हू तो हो बॉक्स एक्चुली वयर आसता सो ऑफिशियल जें कितें भायर सरता आसतना कामार भायर सरता आसतना जाय पडटलें न्हू तें हे बॉक्सान दवरता सो हातून हें काकण हांव केन्नाय घालता हें खंय हंपी गेल्ली आमी हंपी तेन्ना हांवें घेतलेलें हें 100क हे सिरियसली कांयच ना तेका बारीक फायन डिझायन आसा मे बी त्या फायन डिझायनीक लागून तेंच्यांनी पयशे काडले आसतले सो हे काकण दवरता हितून वॉच जी हांव सद्दांच घालता देन दीस इज वन ऑफ माय फेवरेट हेजे शिवाय हांव खंयच कामार तर भायरूच सरना हें म्हाका लायक जाता आय एम थिंकींग सपोज म्हटल्यार कलर गेलो हेजो नेक्स्ट मंथान ऑर्डर करतलें घोवाक सांगया नाका हे चांदणीचे ब्रेसलेट म्हाका घोवान एज अ गिफ्ट दिल्लें खरें सांगता इतले क्यूट आसा हें आनी हांव न्हू खंयूय उडयता तें खंय एक फावटी आनी म्हाज्या भयणीनूय मागलेलें की दीदी दी म्हणून आनी हांव सोदतां जाल्यार हें मेळत नासलें बट आयज मेळ्ळें म्हाका हें हाज्या पयलीं मदीं मेळटा बट मदींच नाच जाता कित्याक हें सारकें फायन आसा न्हू तेका लागून क्यूट अशें आंगार न्हू घालपाचें हातीन घालपाचें तें केन्ना हांव जिन्स घालता न्हू तेन्ना घालता हांवें ओके सो हे बीन हेच बॉक्सान दवरता ओके कमिंग टू द पॉयंट इज रब्बर म्हाका केन्नाच मेळनासलें सो आतां रब्बर पळयात कितले मेळ्ळे हय 1 2 3 4 5 6 रब्बर्स मेळ्ळेले आसा ते घेतून दवरूं हांव चड करून रब्बर लायना बिकॉज केस मातशे सारके पातळ आसा सो रब्बर लायना हांव खंयच्या दुसऱ्या बॉक्सान हे बॉक्सान दवरता ओके परतून बॉक्स उखलचो पडटलो हे क्लिप जे हांव कामाक वयता आसतना सद्दां लायत आसता आतां हें लायलें हांवें बट जेन्ना बीन कामाक वयता तेन्ना मातशें केस म्हाका खूब पातळ आसा न्हू सो मातशें अशें बरें एक लूक येवंक जाय म्हणून तेन्ना हें क्लिप लायता म्हटल्यार आसा अशें दिसता केस आनी हें हांव घरानूच यूज करता ओके हे एक आनी आसा ती पळय खाटीचेर आसा वाडटा हे पळय फटींग दिसतलें तुमकां शॅडो घेवन खेळटालो खाटीर आसा सो हें हांव यूज करता आनी ही जी आसा पळय ती म्हाज्या केंसांक शिरकोन उरता म्हाका दिसता की 100 रुपीज हांवें बेश्टे वेस्ट केले बट आसूं उडोवनूय दिवं कित्याक 100 रुपीजान 4 पीस आसले हे अशें ह्या भशेन 4 पीसीस पडले एक 4 पीसीस आसले ते हांव म्हाका नाका तें यूज करिना आतां चंद्राची तिकली आनी ही बारीकशी तिकली बारीक खूब बारीक आसा बट हांव हें चड करून यूज करिना सो सकयल्ल्या बॉक्सान फॅम हाडलेले हांवें अजून यूज करूंक ना तशें आसा बिकॉज कोणाचें लग्न आनी कितें आसता पळय तेन्नाच यूज करता म्हणटात की चड यूज करूंक जायना पिगमेंटेशन बीन चड वाडटा आनी सपोज आमी हें लावन वतान वयता जाल्यार आमची स्कीन पाड जाता सो रेरली खंय तरी अशें कितें फंक्शन्स येवंक ना व्हडलेशें अशें सपोज येयलें जाल्यार हांव लायतलें बट आय शूड ऑल्सो सी ऑन दी मॅच्युरिटी हय नो एक्सपायरी डेट मॅच्युरिटी डेट म्हणटाले ओके ना आतां न्यू पिन्स सेफ्टी पिन्स आसा
आतांय येवपीच आसा अशे बारीक बारीक बॉक्स दवरले हांवें. देन टिकल्यो डेली लागता म्हाका, सो ते हे बॉक्सान म्हाज्या. ओके, देन 1 2 3 4 सो हे चारूय लागता. हांव सद्दां वयता आसतना, कामाक वयता आसतना लायतातूच, हांव स्कुलाक वयता आसतना. सो नो डावट हे बॉक्सान वयतले. तशेंच पयलीं हांव लिपस्टीक लायतालें. रेडान शेड आसा, ब्रावनान शेड आसा, आनी ही एक बारीकशी बेश्टी घेतलेली हांवें. चड ही आतां चड करून यूज करिना, बिकॉज आतां चड करून आतां हे प्रिफर करता. मे बी 2 मंथ्सूच जाले आसतले ही हांवें स्टार्ट केली. ही चड करून लायना, सो आय थिंक की ही दुसऱ्या बॉक्सान वचोनी सकयल यूज जाता. ओके, देन ब्लशर आसा म्हाज्या फुड्यान, जो हांगा बीन लावपाचो. शेड नंबर 2 रेड चीक. ओके, सो हें केन्ना फंक्शनाकूच जाय पडटा, तें बीन सकयल्ल्या डब्यान. नाव आतां येयले ते हांव कोम्स आसा जे वयरूच दवरूंक जाय. ओके, वेसलीन, देन कोकोनट ऑयल, एलोवेरा जेल, खबर ना हांव यूज करतलें कितें ना तें. घोवाचो परफ्यूम, म्हाजे 2 परफ्यूम्स, पावडर जी चेड्याक सद्दां जायी पडटा, इवन म्हाका देखून. देन हे हेअर सिरम. ओके, केन्ना केन्ना लायता हांव. घोवाचें बियर्डाक लायता. खबर ना म्हाका केन्ना लायता, कशें लायता तें, बट आसता तें वयर. आनी हेअर मास्क जे हांवें न्हू 100 रुपीजाक हाडलेले, 1-2 फावटी यूज केले आनी ते तश्शे आसा. म्हाका रिजल्ट असो बरो असो मेळोंक ना, बट उडोवन दिवपाकूय तितलेच जिवार येता. लेट्स सी कितें करपाचें तें. पयशे अशे वेस्ट केल्यार न्हू नाकाल्ल्या वस्तूचेर, ते यूज करून जेन्ना रिजल्ट बरो मेळना तेका उडोवन दिवपाकूय तितलेच जिवार येता. ओके, सो आतां हे सगळें पळय, हो एक बॉक्स जालो आनी हो एक बॉक्स जालो डेली युजाचो. सो हे दोनी सेपरेट दवरता. हो बेल्ट आसा, जावो तेन्ना मेळना अशें लावपाक. सो हे बीन फेशियल किटान दवरता हांव. सो गायज हे सगळें रिसेट करून हो जो म्हाजो डेली युजेबल म्हाका जे वस्तू लागता जेन्ना हांव कामाक वयता आसतना भायर सरता, ऑर खंय तरी खंय अशें विजीट बीन करपाचें आसा, लायक म्हयन्याचो बाजार हाडपाक, नाजाल्यार एक खंय तरी बेश्टी बारीकशी आउटींग आसली तेन्ना जे कितें प्रॉडक्ट्स जाय पडटा, सो हे बॉक्सान हांवें दवरले. सायड बाय सायड लोशन, देन कोकोनट ऑयल, फॉलोड बाय एवरीथींग. जितले बॉटल्स आसा न्हू ते डे टू डे लायफान आमकां यूज जाता. आनी नाका जाल्ली वस्तू, नॉट नाका जाल्ली म्हणूंक शकना हांव, बट रेअरली केन्ना तरी आमी यूज करता न्हू, ती सगळी वस्तू हांवें कबडा भितन घातली. आतां हांव हें तर प्रॉमीस करूंक शकना की आतां जे भशेन हांवें दवरलें न्हू ते तश्शें मेळटलें म्हणून. बट गायज सी हियर, म्हाका न्हू हें सगळें काम करता आसतना कितें मेळ्ळें तें, म्हाज्या बाबून केल्लें हें ड्रॉइंग, तातूंत न्हू मिनिंगूय खूब आसा. एक रावण आसा एंड राम आसा जो धनुश्य काडून रावणाक मारता. म्हटल्यार भुरग्यांक सपोज आमी एक स्टोरीज सांगता, दी रिकॉग्नायज एंड दे पुट्स दे एफर्ट्स भितन घालून न्हू ते कितें तरी एक डायग्राम म्हटल्यार क्रिएट करता. आनी ताका रामायणचें खूब नॉलेज आसा. ताका खबर आसा खंय कितें, कोण विभीषण कोण एंड दुर्योधन कोण. म्हाका थोडीशीं नांवां देखून खबर नासतलीं, बट ताका न्हू आमी म्हटल्यार कितें कितें पार्ट बाय पार्ट कितेंय जावं, नॉट अबावट रामायण ओन्ली, बट अशें म्हटल्यार खंयचो एक सण येयलो, खंयचें एक टॉपीक येयलें जाल्यार तातूंत आमचें वर्णन आसतातूच. म्हटल्यार ताका एक नॉलेज दितातूच, बिकॉज आमची जी संस्कृती आसा न्हू ती आमच्या भुरग्यांक कळोंकूच जाय. ओके, कमींग टू द मेन पॉयंट, म्हाजे जितले ड्रेसींग टेबलाचे सेटअप जावपाचे आसले न्हू, करपाचे आसले ते केले. आतां प्रश्न येता बाबूच्या जेवणाचो, बिकॉज म्हाका तर जेवण आहलें एंड घोवान म्हाका सांगलेलें की म्हाका आपणाक जेवण नाका म्हणून, कित्याक दनपारच्या टायमार तो कितें तरी हेवी टायप खावन येयलो, नॉट दनपारच्या टायमार बट इवनींग टायम. सो ही हॅव ऑलरेडी क्लियर्ड मी की म्हाका जेवण नाका आसा. बट चेड्याक म्हाज्या हांव उपाशी दवरूंक शकना. मॅगी दिता आहलें, बट डे बिफोर येस्टरडेज आमी मॅगी खाल्ली. सो मॅगी दिता आसतना जरी हांवें 8 मॅगी हाडले न्हू, तातूंत हांव चड तेप असो लायक गॅप दवरता, एक 10 दिसाचो, 15 दिसाचो बीन, आनी हांव रेगुलर बेसिसान ताका करून करून दिना. सो न्हू मातशें अशें हुमण केलें थोडेशें, सो डॅट दी नॅक्स्ट डे आमी उरलें जाल्यार चपाती वर खावंक शकता. सो ताजी सगळी तयारी केली आनी मागीर
एका म्हणल्यार जें कितें म्हाका फंक्शनाक वचपाचें आसलें न्हू थंय वचपाक भायर सरलें. आतां जो पर्यंत हांवें जें ड्रेसींग टेबल जें आसा तें सगळें क्लीन अप करता आसतना म्हाका एकूय कॉल येवंक नासलो. बट जेन्ना हांव किचनान येयलें म्हटल्यार आतां भुरग्याच्या पोटा पाणयाचें कितें तरी करया तेन्ना म्हाका कॉलार कॉल येतालो आनी बाबा सकयल यो बेगीन यो इतलो टायम कित्याक आजून न्हेसपाचें आसा आजून मेकअपूच चालू म्हटल्यार मेकअपूच जावंक सो ना तुजो गायज अशे आयचो जो क्वेश्चन कितें आसताले टार्गेट बट आसलो म्हाजें न्हू म्हाका खबर तो बरे आसलें हांव भशेन क्लीन केतून केलो बिजी पळय आसलें फाटल्यान दिसता. तो तसोच आसतलो अशें हांव प्रॉमीस करिना. एंड चेड्याचें जें कितें जेवणाचें हुमण बीन आसलें न्हू तें केलें. तें हुमण उरतलें बट तशेंच फ्रिजान दवरून न्हू आमी संडे खातली. लज ना आमकां सांगपाक बिकॉज आमी खाता अशें शेळें बीन. आतां झाली आसा कितली जाली वरां सोडून दी. बट आतां भायर सरता म्हाका फोन येयलो की 5-10 मिनटान सकयल यो म्हणून. आतां हांव वयता फंक्शन एटेंड करता. कांय ना पांयां पडपाचें जेवपाचें आनी येवपाचें. ओके सो असो आसलो म्हाजो आयचो दीस. आनी ही साडी तुमकां जर तर लायक जाली जाल्यार प्लीज लायक करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. सो बाय सी ऑल टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.